बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना ह्या विविध त्यासां पासत आमी काळजांत तावन आनी भक्तीपणी मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरशितात तांच्या सांगाता आमी संतोष पावया. लविना डिसोजा सुरतकल, रीना विनीता डिसोजा मुल्की, ॲस्टन ऑलिवेरा पेरमानूरू, सेल्विन ब्रगांजा लंडन, अलिशा लसरादो कलिना 60th बर्थडे, फेल्सी डिकोस्टा ब्रह्मावर, योहान गोन्साल्विस मारोल अंधेरी, स्टेला मेंडोन्सा मुदरंगडी, सेल्विन ब्रगांजा लंडन, ब्लेस्विना सविता कर्डोजा उडुपी काजराचो वार्षिक दिवस आचरशितात. 42nd वेडिंग एनिवर्सरी फ्रेडरिक आनी फ्लॉसी पिंटो कुंटलपाडी. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. अविताश आनी सिंथिया सेक्वेरा पाक्षिकेरे, मेरी रॉबर्ट फर्नांडीस कारकळा, मरिया पिंटो शिरवां, रॉबर्ट पिंटो शिरवां, लविना डिसोजा सुरतकल, विन्सेंट मार्टिस शंकरपुरा, रायन ज्योति बेळमण, सांत आंतोनीच्या मानाक टीना रोड्रिगस बबुला चोळणे रोड, शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोरू, लविना मेंडोन्सा, एडविन अँड सीलिया अल्मेडा चकाला अंधेरी, ॲस्लिन ओलिवेरा पेरमानूरू, वेडसन अँड सरिता डिसोजा पेरमानूरू, प्रशांत वीटा डिसोजा, एमी रीटा डी अल्मेडा कावूरू, लीना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलूरू, नतालिया लोबो चिकमंगलूरू. दैविक तुझ्या मानाक वॉल्टर आनी लीना सिक्वेरा मुंबई, वीरा पिंटो मुंबई, अरुण नळिनाक्षी केंचनकेरे, उमेश नळिनाक्षी केंचनकेरे, मेल्विन आनी जुडी डिसोजा मिलाग्रीस, मिनॉल डिसोजा मिलाग्रीस. बरी भलायकी लाभल्या पासत पिडा गुण जाल्ल्या पासत मारिया डिसोजा किन्नीगोळी, मिलाग्रीस सैबिनीच्या मानाक प्रवीण पिंटो पळनीर. बरो जिविताची सांगातीन मेळ्ळ्या पासत आनी कराराच्या कार्या पासत मेल्विन फेर्नांडीस किन्नी कमळा मँगलोर हांचे सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविध त्या सांग पासत मागया. बरी भलायकी लाभच्याक देन मँगलोर, बरी भलायकी मेळोन बेगीनच संपूर्ण तरान गुण जावच्या खातीर सेलीन आरान्ना पानवेल, तशेंच कुटुंबाच्या सर गरजां पासत वॉल्टर सिक्वेरा गडाडी. भुरगीं ह्या दिसांनी परिक्षा बरोवन आसात त्या सर भुरग्यां पासत विद्यार्थी पासत त्या मागया. सर त्या सवा सांगाता घाल आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. सरलेल्या मालगाड्या पासत मागया. देवादीन मार्सेल कोरेया मुल्की, देवादीन आलिस मेंडोन्सा फेरार, कुटुंबां सरलेल्या सर मालगाड्या पासत मिसेस वॉल्टर सिक्वेरा गडाडी. देवादीन पियूस डिसोजा कुवेट हाचो 9व्या म्हयन्याचो मरणाचो उडास. देवादीन सिसिलिया डिसोजा नेरोलू, देवादीन मत्यास आनी मार्गरेट मोरास बेलतंगडी, देवादीन हेनरी जी फोटाडो आनी स्टेला लुईस कोक्राणी, देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा पुलगदल्यात्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन आबा नेरी फिरेरा ताणे, मॅक्सवेल डिसोजा हैदराबाद मरणाचो 30 वर्साचो उडास. देवादीन कॉसेस डिसोजा काटी पडला, कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता. रोशन मस्करेनस केळमेट सरलेल्या सर कुटुंबांतल्या मालगाड्यांचो उडास करता. लीना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलूरू 6व्या म्हयन्याचो मरणाचो उडास. देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा निर्मार्गा पुलगदल्यात्म्याचो उडास करता. जीवन अँड सेरा मोरास निडोडी सरलेल्या मेस्तांचो उडास करता. कॅरल रोड्रिगस वालेन्सिया, देवादीन साल्वादोर लोबो मागुंडी, देवादीन लुईस पिंटो तेरेजा पिंटो आनी मार्सिन पिंटो अलंगार, देवादीन एरिक लोबो मालाड वेस्ट, लोबो गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता. विल्सन लोबो मालाड वेस्ट, रोड्रिगस गेल्या कुटुंबांत सरलेल्यांचो उडास करता. विल्सन लोबो मालाड वेस्ट, देवादीन एल्विस पास्कल आनी एलिजा मोंतेरो उद्यावरा, देवादीन जॉर्ज कॉर्डेरो आनी जॉन बॅप्टिस्ट मिनेजेस मुंबय,
कोयला गेल्या कुटुंबांसलेल्या मालगडांचो उडास करता मेल्विन फेर्नांडीस मँगलोर. फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबांसलेल्या मालगडांचो उडास करता मेल्विन फेर्नांडीस मँगलोर. देवादीन विन्सेंट आनी विनिल्डा पिंटो, जॉन आनी एमिलिया फुटाडो बँगलोर. मरणाचो पहिल्या वर्साचो उडास देवादीन स्टेल्ला मोरास पक्षिगिरे. देवादीन एलिझा डिसोजा 7व्या वर्साचो मरणाचो उडास आनी देवादीन मॉरिस डिसोजा. सरलेल्या समेस्तांचो उडास करून सांगात आमी म्हणया. ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फांगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमी सरलेल्या समेस्त बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमी आम्हा समेस्त तांची त्या सवा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर दोन हे मेसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. Por sunto samta asbokta Soya mandiran tiariktana Belitan betong kailang Upkarang kergandita Nitar am takar mon parata Nitar am takar mon parata Pati somya ami ailau tuce sășin Acordam cercăieni tundacă Favonei monocami somya tuci murgi Mopșitu am cipat vicini Porto sunt-o samca azbocta Somya mandiran tiariktana Belidan betong kailang Upkaran tergangitang Niternam takar mon parata Niternam takar mon parata Bapa tu kakuldar Urgyang tu jaudar Matawla boy montu so ada मिसांव बेडोवच्या खातीर म्हाका चान्स दिल्ल्या पाद्र्याबांक आनी तुमकां अर्गां दिता आनी ह्या मिसा वेळार तुमच्या इराद्या खातीर तुमच्या तेसावां खातीर प्रत्येतरण मागता आनी देवाचें बेसांव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर पडोवन दिवन मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे Amen. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी आमच्या दुस्मनाचो मोग करे जाय, तांकां बक्षी जाय आनी तांचे खातीर मागा जाय म्हणून आयकलां. हो फाल्यांचो आनी आयचो वांजेल आमकां आमच्या दुस्मनांक बोगसूंच्याक आमकां इन्विटेशन दिता. मिसाच्या पयलें आमच्या तेसांवांची व्हडली एक लिस्ट वाचली. ही सडाव जावन पिडांचा खातीर मागलें. ती पिडा कित्याक लागून येता? जेवा आमी द्वेश करता, आमी राग दवरता, तवळ आमकां ह्यो सर पिडा येतात. त्या देखून हो आज आमी जेजूचो उलो आयकुया. दुस्मनाचो मोग करूंक आनी तांचे पासून मागूंक एक घडीभर आमी नियाळ करया. आमी आमचे कोण जावन आसा आमचे दुस्मान, आमच्या कुटुंबांत, आमचे मस्त पावटी जाग्याक आनी हेर संगतेक लागून आमी मोसर करता, राग दवरता. त्या देखून आतां आमी काळजांतावन तां सर्वांचो उडास कर तांचे खातीर मागया. हांव पत्गी सर्पदरा देवा भाव भयणीनो, म्हजो गुण हांव सांगता. मनांत चिंतून आनी अनुसारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या सोप घेवन सदां सांगपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबय आमच्या देव लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां भोवसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. आमेन. Sobiya kakutka, Sobiya kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sobiya kakutka. Somiya kakutka. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, Om Sargi Shanti Taja Ishta Sonsari Sarvespora Deva Sargi Charaya Sarkot Veda Deva Bapa आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देवस्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वंदना. सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेये तो संसाराची पाप काढता आमची काकूत कर. बापाच्या उजव्या पोस्ता आमची मागणी मानून घे. तुझ्या पवित्रत्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्त एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थना. सर्व पदवीदार देवा आमच्या बापा तुजी जन्मायन तुजो मोग नियाळून तुजी खुशी आमी जाणा जावंक फावो. हे परी उतरांनी तशें करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. साऊल उठलो आनी इस्रायेलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या मनशां सवें जीफाच्या आरण्यान दाविदाक सोदूंक भायर सरलो. दावीद आनी अभिशाय रातच्या वेळार साऊलाच्या सैन्याची गेले आनी साऊल शिबिरान न्हिदून आसलेलो तांणी पळयलो. ताचो बालो ताचे तकले लागीं
धरणीक तोपून दवरलो आनी आब्नेर आनी ताचे भोंवतणी ताचे सैनीक आनी ताचे भोंवतणी न्हिदून आसले. अभिशायन दाविदाक म्हळें, आज सर्वेस्परान तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातान घाला. हांव ताका आतां बाल्याच्या एकाच सुमारान धरणीक किळायतां. हांवें ताका 2 पावटी मारची गरज पडची ना. पूण दाविदान अभिशायक म्हळें, ताका मारी नाका, कित्याक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हात उबारतल्याक क्यास्त मेळनासता वसत. दाविदान सावलाचे तकले लागीं आसलेलो बालो आनी उदकाचो कळसो घेतलो आनी ते तेंचे गेले. कोणेंच हें पळयलें ना वा कोणाकच हें कळीत जालें ना वा कोणूच जागो जालो ना, कित्याक ते न्हिदून आसले. सर्वेस्परान धाडिल्ली गाड न्हीद तांचेर आयिल्ली. दावीद उतरून पेले कुशीक गेलो आनी पयशिल्ल्या एका दोंगराच्या शिखराचेर उबो रावलो. तांचे मदें व्हड अंतर आसलो. दाविदान जाप दिली, हांगा आसा रायाचो बालो. तरणाट्या मदलो कोणी एकलो येवन तो व्हरूं. सर्वेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवंतपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता. कित्याक सर्वेस्परान तुका आज म्हज्या हातान घालो, पूण सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. सर्वेस्पर सगळोच कणमोळो आनी दया. सर्वेस्पर सगळोच कणमोळो आनी दया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हसी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हसी आनी ताचे सरूपकार केदेस विसरूं नाका. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दया. तसस तुजी आपरा बक्षिता सकड पिडा ओकादिता. फळांतलो तुजो जीव तो राखता. मोगणी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटा तुका नेटयता. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दया. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाम जिवी दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हें चिंतून पळया, आत्मीक कूड पयली न्हय, प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीचो धरणीचे धुळीचो केल्लो, दुसरो मनीस सर्गींतावन आयलो. हे भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा परी, सर्गींची जावन आसलेली सर्गार्तावन आयलेल्या मनशा परी. जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा, तशें सर्गींतावन आयलेल्याचें सारकें आमकां आसतलें. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक
हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा Alleluia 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो चालुका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शोभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या सोमी जेजू हे परी शिकोंक लागलो पूण म्हाका कान दितेल्या तुमकां हांव सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतेल्या पासत मागा तुका एका पोल्यार मारतेल्याक दुसरोय पोलो दाखय तुजो शेलो काण व्हरतेल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडयनाका तुजे लागचें विस्तारतेल्या हर एकल्याक दी आनी तुजें म्हण कितें आसा तें कोणीय काण व्हरी जाल्यार ताचे लागचें पाठी विचारिनाका हेरांनी तुमचें थंय कशें चला जाय म्हण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत कितें तुमकां पूण मेळात पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय वे तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात पातकी तशें करतात न्हय वे जांचे कडचें फाटी मेळटलें म्हणून तुमकां भरवोसो आसा तांकां मात्र तुमी उसणें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात आपणें दिल्लें तितलेंच आपणा फाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उसणें दितात पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तांकां बरें करा फाटीं घेवची आशा नासतना उसणें दिया तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची कित्याक तो अनउपकारां आनी खोट्यांतय दयाळ देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया हेरांची झडटी करिनाकात आनी तुमची झडटी जावची ना हेरांचेर अपराधी म्हण फैसल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हण फैसल जावचें ना हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षाणें मेळटलें हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले भरत्या मापान दामून हालोवन आनी भरोवन वमत अशें मेजून तुमच्या लेसांत घालतले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता भोव मोगाचें न्हू समी जेजू उलयता कोणा लागीं ताका कान दितल्यांक मात्र ताका कान दितल्यांक लागीं जेजू उलयता तुमी जेजू कान दिवन आसात गी तर तुमकां कितें म्हणटा दुस्मानाचो मोग करा द्वेशितल्यांक तांचे पासत मागा हें साध्य गी आमच्या सदांच्या जिवितांत काल आमी एक विडियो पळयलो वॉट्सॅपार सगळी विडियो धाडटात हांव थोडे पळयना पूण काल एक पळयलो कोलार थंयसर कोलार म्हणल्यार गांवांत जायतो क्रिस्तांव लोक आसा आमचो तामीळ उलोवचो थंयसर एका गांवांत 90% 90% लोक क्रिस्तांवच देखून लागसार आसल्या गुड्यार तांणी खडपाचेर पुनर्जीवन जेजूची व्हडली सयत इमाज उबारलेली दुबळो लोक तरी जायतो पयसो एकठांय कर आनी थंयसर तांणी कुर्साची वाट केल्ली म्हणजे त्या सावां जायते इमाजी आनी दवरून थंयसर मीस पेटोवंक वेदी आनी सगळे आपुरबायेन थंयसर सजावट केल्ली पूण गव्हर्मेंट ऑफिशियल अधिकारी आयले 100 चड पुलीस आयले आनी बुलडोजर आनी व्हड व्हडली मॅशिनां हाडून तांणी कसलीच दया दाक्षण नासतना तांणी ती इमाज सकला देंवयत आसली क्रिस्तांवाच्या हातीन दिवयत आसली पूण ती लोटून सकला घाली तांच्या दोळ्या मुखार ती पडटा आसतना जायतीं जाणां रडलीं बायल मनशां भुरगीं जायते जाण दादले सयत रडोंक लागले
तशें करिनाकात म्हळ्यार आयकना वेदी सयत पटोवन घाली सगळें धरणी समाकरण घालें तें पळयत आसतना आमकांय दूख जाता बेजाराय जाता मात न्ही आमकांय भोगता आमचें रगत इल्लें हून जाता न्ही तांकां बरें मागता गे आमी केल्ल्यांक तांचो मोग करता गे आमी तांचेर आशिर्वाद मागता गे आमी म्हणटा देवान तांकां दाखोवन दिचें तांकां कश्ट येचय तांचेर आमी वायट मागता शिराप मागता पूण म्हाका न्हू स्वामी जेजू आमकां म्हणटा तुमी कितें करी जाय बक्षीस तांचे खातीर मागा जाय तांकां बरें मागा जाय हे आमकां साध्य गी आमकां साध्य न्हय म्हण बघता कित्याक तें साध्य न्हय म्हण आमकां बघता सांग पावल आमकां विवर्शिता कोरिंतकारां बरयल्या त्या पयल्या पत्रांत 15व्या वसरांत 40 आनी 5 वडीर 1 Corinthians chapter 15 verse 45 पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो पयलो मनीस आदाम एक जिवी पयलो मनीस कोण तो आदाम वेळा काळा परवीं देवान रचलो हांव आनी तुंय आमच्या आवयच्या गर्भांत आमी रचता आसतना पयल्या आदाम थंय आमी एकवटता आमचें थंय कितें आसा जीव आसा आनी मुंदरसून थंयसर देवाचें उतर विवर्शिता आमी धरणीचे धुळींतली मातयेंतली पयलो आदाम धुळींतलो मातयेंतलो देखून आमचे थंय कितें आसा राग आसा द्वेश आसा कोणें आमकां दुखयलें आमी तक्षण म्हणटा छ छ छ कितें तरी तुका जायजें तुका सोडिना हांव सोडिना जाल्यार तो देव पळयता केल्लें कर्म खाताय तूं तुज्या पातकाचो प्रतिफळ आसतलो अशें मोगाचें न्हू आमचें जावन जायते पयलो आदाम आमचें तें आसता रक्तमासाची वंदवणी गर्व हंकार आनी राग द्वेश म्हाका न्हू आमचें तावन भायर सरता पूण मुंदरसून देवाचें उतर म्हणटा पयलो आदाम जिवी जालो पूण निमाणो आदाम जिवी दिता तो आत्मो जालो जिवीत दिवचो आत्मो जालो कोण तो निमाणो आदाम म्हाका न्हू देखून आमी रेतेरी घेवचें मिसाच्या बलिदानाक वचोन कुमगार घेवचो कुमसाराक वचोन कुमसार जावचें आनी आमच्या पातकांचे बक्षाणें जोडून घेवचें पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जोडून घेवचो रेतेर करची कित्याक सोमया जेजू थंय आमी एकवटोंक आमी सोमया जेजू थंय एकवटता आसतना सोमया जेजूचो स्वभाव सोमया जेजूचें व्यक्तित्व आमचें थंय वाळटा आसतना मात्र मोगाच्यान आमकां भोगसूंक जाता कित्याक खुर्सार इतले कश्ट तो सोंसता आसतना वळवळे सोंसता आसतना सयत तो हाक बोब मारता बापा बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण तें नेणा आमकां पयत पुस्तकांत दाखले आसात देवा थंय एकवटलेल्यांक कशें साध्य जाता गी म्हणून बक्षूंक देखून आपुरबायचो दाखलो आज आमकां मेळ्ळो सामुएलाच्या पयल्या बुकांत थंयसर 20 आनी 6 वसरांत पयल्या वडीर तावन 1 Samuel chapter 26 verse 1 onwards कशें दावीद साऊल रायाक बक्षिता गी म्हणून दाविदान साऊल रायाक कुमोग केली देवान साऊल रायाक राय म्हण मागलो तरी साऊल राय आळशी जाता गर्वान आनी अहंकारान भरता ताचें झूज बऱ्या तरान झुजाना फिलिस्तानाचो लोक ताचेर आक्रमण करता आसतना तो साहित्य पटीन चलवता आनी ताचो एक महान मानाय आसलो कोण तो गोलियात एकलो येता आसतनाच इस्रायलाचे सगळे सैनीक साऊल रायाचे सैनीक धांवन वेतले पूण दावीद ल्हान भुरगो तरी पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावन देवाच्या सक्तेन आनी बळान तो फिलिस्तियाक तो लगाड काडटा साऊल रायाक कुमो करता पूण साऊल राय कितें करता ताचो मोसोर करता ताका लगाड काडूंक पळयता तरी दावीद साऊल रायाची सेवा करता ताका सितार वाजयता कांतारां गायता किर्तनां गायता आनी साऊल रायाक शांती समाधान मेळा अशें करता आनी ताच्या खातीर झुजाक वचून सयत जायत्या झुजांनी जैतला पळयता तरी आमी पळयता साऊल राय थंयसर कितें करता गे म्हणून सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 20 आनी 6 वसरांत पयल्या आनी दुसऱ्या वडीर 1 Samuel chapter 26 verse 1 and 2 जेपाचे मनीस गेबेयांत सावलाशी आयले आनी म्हणाले दावीद जेसिमोना मुखल्या हाकिला दोंगरार लिपोवन रावला हाकिला म्हणल्यार त्या गुड्यार
दावीद लिपोवन रावला देखून तुवें कितें करीचें वसाचें आनी तुवें ताका लागाट काडीचें. आनी आमी उपरांत थंयसर वाचता ती काणी कितली अपुरबायेची न्ही गे. 3000 सैनिकांक ह्या दावीद तरणाट्याक ल्हान भुरग्याक धरूंक एकल्या दोगांक न्ही कितल्या जाणांक 3000 सैनिकांक घेवन दावीद वेता पळय साऊल राय वेता. आनी थंयसर वेता आसतना साऊल राय थंयसर वेता आसतना ताका पुरो जाता आनी पुरो जाल्ल्यानच थंय आनी ताजे सैनीक खावन जेवन पिवन थंयसर उड्यार न्हिदता आसतना दावीद थंय येवन पावता. देव ताका पावयता थंयसर. ताचो मोगाचो सेवक सैनीक अभिशाय ताच्या सांगता आसा. अभिशाय दावीदाक म्हणटा हळे ते बरें न्हिदोन पडल्यात. थंयसर भालो रायान आपल्या माथ्या तळाच धरणीक तेंकून दवरला. तो काड आनी दावीद रायाक मार. तुवें सांगत मारना जाल्यार हांव जाल्यार मारता तूं सांग म्हाका. पूण दावीद कितें म्हणटा ना देवाच्या अभिषेकता विरोध भालो उबारी नाका. आनी एका जाग्यार आमी पळयता 20 आनी 4 वसरांत आमी पळयता थंयसरी साऊल दावीदाक सोदून लगाट काडून येता. पूण साऊल एका धोलींत एका राणांत एका सुरक्षीत जाग्यार तो ताजी कुडीची घर चिरसून गेल्ल्या वेळार दावीद थंयच आसलो. दावीदान साऊल रायाच्या वस्त्रराशेक कुडको सयत कातरलो जाल्यार साऊलाचेर ताणें आक्रमण करूं ना. कित्याक कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा दावीद देवाच्या मना सांगडो. देखून म्हाका न्हू स्वामी जेजू म्हणटा तुमी जर तर म्हजे शिस देखून लोक तुमकां द्वेशितलो संवसार तुमकां द्वेशितलो. आनी थंयच तावन म्हाका न्हू जेजू बोगसाण्या विशयांत उलयता. लुकाचो एवांजेल 6 वसर 22 वळ. Gospel of Saint Luke, chapter 6, verse 22. मनशापुताचे सीस जाल्ल्या पासत मनीस तुमकां द्वेशितीत जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घाल वा तुमकां केंडून तुमचें नांवच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करती जाल्यार तुमी कितली बगी. म्हाका न्हू तुमकां तशें बगता की थोडे फावटी ना फादर तुका गोत्त ना फादर म्हज्या भयणीन कितें अन्याय केलो फादर ताका कळाचें ताचें कर्माचें फळ ताका मेळाचें तशें बगता की तुमकां फादर तुमकां गोत्त ना म्हजो भाव कसो गी म्हणून म्हजी नणंद कसली गी म्हणून म्हजी सासूमाय कसली गी म्हणून तुमकां गोत्त ना. म्हाका न्हू आमी जर तर देवाचीं भुरगीं ह्या संवसारांत आमकां कश्ट आसतलेच. तिमोथीक बरलें म्हाका दुसरें पत्र 3 वसर 12 वळ म्हणटा 2 Timothy chapter 3 verse 12. जेजू क्रिस्त ती भक्तीन जिवंक खुशी व्हरतल्यान स्वामी जेजू क्रिस्त ही भक्तीची जिणी पवित्र जिणी भाग्यवंत जिणी देवाक मानवाची जिणी जिवंक खुशी व्हरतल्याक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेच. कश्ट दग्ध मोगाचें न्हू सोसूंक आसतलेच. तरी मोगाचें न्हू आमी बक्षीस बक्षीचे तर मोगाचें न्हू आमकां पवित्र आत्म्याचें बोळ सकत आमकां जायचें ना जाल्यार आमकां बक्षूंक जायना. आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू 3 तरांचे दुस्मान आमकां आसतात. 3 तरांचे दुस्मान. पयले दुस्मान जावन आसात मोगाचें न्हू आमकां ते दग दितात पळय आमकां ते दग दितात कश्ट दितात. आमचे विरोध अपवाद करतात कोर्टाक व्हरतात केस घालतात आमचें नांव पाड करतात आमकां नाश जावंक आमचे विरोध खोटेपणाचे सकत दुश्ट सकत पाताळाचे सकत सयत धाडटात. ही आमकां दग दितात. दुसरे तरांचे आसात आमकां ते दम्स दितात. फर्स्ट वन दे आर द वन्स हू पर्सिक्यूट अस. आनी एक तरांचे दुस्मान आसात दे ऑप्रेस अस. थोडे आसात दादले आपल्या बायलांक दंडशितात दमशितात मुठी भितर दवरून पळयतात. आनी थोडे बायल्यो आसात ते दादल्यांक आपल्या मुठी भितर दवरून पळयतात उठबस करतात. आनी ह्या दिसांनी हांवें केलें बारी बेजार जालें ताका आवयक पूत उठबस करता. हांव इस्काला वचना हांव शिकना काल करताय हांव मोबायल दिना मोबायल दिताय की ना घुमटे धरता आवयच्या दमशितले आसात. थोडी भुरगीं आसात दिताय की ना मोबायल हांव TV फुटोवन घालता एकले चेडूं म्हणटा आवयक. ह्या रितीन दमशितले मुठी भितर दवरूंक नियंत्रण करूंक प्रयत्न करतले आसात आमच्या जिवितांत. थोडे फावटी कामाच्या जाग्यार धनी थोडे फावटी धनयाक हाता सकला आसली दमशितलीं आसात. थोडे फावटी कॉलिग्स सांगाता आसले दमशितात दामून धरतात. तुमी अनुभव केला आसा बार फावटी. आनी तिसरे तराचे दुस्मान आसात मोगाचे न्हू ते मोग करिनात. आमी मोगा खातीर आशेता आवयचो मोग आवयचो मोग म्हणना आवय तिच्या मोबायलाचेर आसा कपडो उलोवच्यारच आसता संवसाराचें काम करच्यारच आसता. लुकाचो एवांजेल 6 वसर 30 आनी 7 वळ
लूक चॅप्टर 6 वर्स 37. हेरांची जर्ती करी नाकात हेरांची जर्ती करी नाकात आणि तुमची जर्ती आणि जावची ना. तुमची जर्ती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण पैसल दिनाकात हेरांक अपराधी म्हण फैसल दिनाकात आणि तुमचेर अपराधी म्हूण पैसल जावचे ना. हा, तुम्ही अपराधी म्हणून फैसल जावचे ना. देखून मग न्हू आमी जर्ती करची न्ही. जावंक पुरो कोणी तोंड गुणोवन चलता ह्या रागार आसा. तुका गोत्तू ना तिका तिच्या जिवितांत तुका वतावन भुरग्यांत जावन मोग मेळना. ह्या ताका पत्नी जावन मोग मेळना. ह्या आवय बापायन जावन मोग मेळना. ह्या ताच्या जिवितांत कसले कश्ट संकश्ट आसात, समस्या आसात. देखून आमी कोणायचेरी फारीकपण घेवच्या विशयान चिंतचेंच न्ही. सांग पावला मुखांतर देवाचें उतर आमकां म्हणटा रोमाकारां बरयलें पत्र 12 वसोर 19 बोड. आमी फारीकपण बिलकूल घेवचें न्ही. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या मोगाचें न्हू तुम्ही बिलकुल परिपण घेवचे न्ही. वय मोगाचें न्हू. जर तर आमी जेजूची आमी क्रिस्तांव आमचें भायलें वर्तें लक्षण जावन आसा. मोगाचें आमी फारीकपण बिलकूल घेवचें न्ही. आमी तरी मरोंक तयार आसचय पूण मोगाचें आमी फारीकपण घेवचें न्ही. आमी पळयता सांत स्टेफन पयलो मार्तीर पळय सभेन ताका तांणी फातरायलें पूण ताणें कितें म्हळें बापा हो अपराध तांचेर मांडी नाका. ताणें तशें बक्षिल्ल्यान मोगाचें तांचे मदें ह्या तांकां प्रचोदन केल्लो तो तांचो मुखेली कोण सावल उपरांत कन्वर्ट जावन साम पावल जाता. तुजें एक बोगसणें तुज्या दुस्मानाक बदलूंक साध्य आसा. तुज्या दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका खावंक दी. ताणें येता जाल्यार ताका पिवंक दी. ताका वस्तूर दी. आनी अशें तूं ताच्या माथ्यार उज्याचें खेळ दवरल्या बरें जातलें. कित्याक दुस्मान कितें चिंता तुंय ताचे लागीं फारीकपण घेतलोय म्हणून. तुज्या दुस्मानाचेर देंवसार प्रभाव घालता ताणें तुजो दुस्मान जावचे बरी. आनी जर तर तूं ताचे लागीं रागार जाताय तूं तुज्या क्रिस्तांव परिक्षेन कितें जाताय तूं फेल जाताय. कित्याक तुजो दुस्मान मुखांतर देंवसार तुजेर प्रभाव घालतना तुंय जर तर ताचेर रागार जाशीत जाल्यार तुंय देंवसाराच्या हातांत वताय. तूं जर तर बक्षिताय तूं देवाचो भुरगो जाताय. देखून तुवें कितें करीचय तुज्या दुस्मानाचो मोग करीचय. कसो तुवें मोग करीचय 5 संगती मोगाच्या न्हू समिया जेजूच्या शर्मांत आमी आयकता. एक जावन आसा तुवें तांचो मोग करीचय. मोगाच्या न्हू कोणाय आमच्या रागार जाल्ल्यात तक्षण आमकां कितें जाता आमकांय राग येता न्ही आमी द्वेशिता. पूण खरो क्रिस्तांव कितें करता द्वेशाच्या बदलाक तो ताचो मोग करता. दुसरें जावन आसा आशिर्वाद घालता. बरो क्रिस्तांव दुस्मानाचेर आशिर्वाद मागता. राग येता आसतना आमचेर देंवसार प्रभाव घालता. आमकां म्हणटा ताका वायट माग ताचेर शिराप माग. ताणें मरायचें ताका एक्सिडेंट जायची आनी ताच्या कुटुंबांत कितें म्हण जायचें ताचें काम वचचें ताच्या भुरगीं बरीं जावन वचो संतत अशें जायचें अशें जायचें छा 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 म्हणटात पळय गे. खंय जावन येता तीं उतरां देंवसाराच्या प्रभावा खाल येता. पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा खाल मोगाचें न्हू आशिर्वाद येता. तिसरें जावन आसा तांकां बरें कर. मोगाचें न्हू आमकां दुस्मान काय येता आसतना कितें आमी बरें करना. आमी कोणा बरें करचें हो म्हज्या भावाचो पूत हे म्हज्या भयणीची धूव हे म्हजो भुरगो म्हजी नात म्हजी बायल म्हजो घोव म्हजी आवय बापूय आमच्या मनशांक आमी दिता. तांकां कित्याक दिजय. थोडीं जाण सांगतात फादर आमी आनी मुखार कोणाकी दिवंकूच नजो क्रिस्तांव मात्र दिजय. असलें एक चिंता आमचें तें येता. पूण नीज खरो क्रिस्तांव कसलोच ताफावत करिना दिवचें रावयना तांकां चड बरें करता. चवथें जावन आसा आमी केदींच फारीकपण घेना. फारीकपण घेजय म्हूण आमकां भोगता आसतना पयल्या आदामाक भोगता आसतना आतां नवो आदाम 11सो आदाम क्रिस्त थंय एक करता आसतना फारीकपण केदींच घेनात. मोगाच्यान आमी पळयता जुआंव पॉल दुसऱ्यान फारीकपण घेवना. मादर तेरेजान फारीकपण घेवना. पाद्रे पियोन फारीकपण घेवना. देवाच्या भुरग्यांनी मोगाच्यान फारीकपण घेवना. देखून मोगाच्यान आमी फारीकपण घेना. आनी 5वें जावन आसा मोगाच्यान आमी तांचे खातीर मागता. थोडा जावन आमी मागचें कोणा खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर म्हज्या नातरां खातीर म्हज्या भाव भयणी खातीर म्हजेच पासत हांवें मागचें कोणा खातीर दुस्माना खातीर. रोमाकारां बरयलें पत्र 5 वर्स 8 ओळ म्हणटा आमी पातकी जावन आसतनाच समिया जेजून आमचो मोग कर आमकां आमच्या सोडवण्या खातीर आपलो जीवच ताणें दिलो. तर मोगाचें न्हू आमचे दुस्मान केदें व्हडलें पातळ करनासतात जाल्यार केदें व्हडली चूक ते करनासतात जाल्यार कितल्या व्हडल्या रितीन आमकां दक्षितात दंशितात आमकां दग दितात आमकां दमशितात जाल्यार आमकां दिजे आसलो तो मोग दिना जाल्यार मोगाचें न्हू आमी तांचो मोग करन तांच्या खातीर मागचें. हाचे वरवीं कितें बरेंपण आसा आमी वाचना लोकांच्या वांजेलान 6व्या वर्सांत 30 आनी 7 वळीर आमी जेन्ना बक्षिता मोगाचें न्हू आमकां सर्गार वर्तें इनाम आसता.
मोगाचें देवा बापाच्या भुरग्यांच्या बायलें लक्षण जावन आसा बोगसाणें. आनी तिसरें जावन आसा तुमकां देव दिता. कितें दिता? संतोश, शांती, समाधान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसकारुया. सतमंता देवाक Sörpedra Baba, Sirgan Bidmichar, Snarak, Anjus Christak, the Chiklas Patak, and Chismiak, Topodat Maurigabis Molo, Omquar Maridan Sanbalo, Pons Pildakadanicus Slay, Takakusa Salo, Tomelon, Tanikibilo, Tomelamandelo, this race Samalan, Lord Pertunchivan Silo, Sirgar Sulu, Serpudida, Chabutla, the Invanchi and Chimon Sigo, Satmanta with Atnia, Catolipo, Bokton Sayaktar, Patkancha Boxani, could he change you on Pons, Sustain Chiri to Amen. देव आमकां ह्या संवसारीन ताज्या मोगाची आनी दयाळाची प्रतिरुपां जावंक आपोवन दिता. जेजून दिल्ली शिकोवण कार्यगत करचे खातीर देवाची कृपा सर्वेस्परा देवतावन मागून घेवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या सर्व वडिलांनी दुस्मानांक बोगसून शिवर्ती देख दिल्ल्या जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन आपणा ताबेन दिल्ल्या परजेक दयाळायेन आनी काकुळतीन वागोवंक जायसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांकां मेळ्ळलो सेवा करचो अवकाश वापरून मनशा मदें जाती मदें जनांगा मदें आसचो द्वेश काण उडोवंक वावरीशें आनी लोकां मदें शांती स्थापन करचे दूत जायशे तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारार आयिल्लें कोरोना व्हायरसाचें खर्ग काण उडय. मनशाचीं पथकां पळय नाका. बगर पथका विरोध झुजूंक आमकां कृपा दी. सदांच तुजी मीतमेर नासलेली काकूळट आमकां लाबोवन आमचे मदीं शांती स्थापन कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगज कुटुंबांतल्या आनी हेर पिडेस्तांनी आनी विविध समस्यांनी कश्टूंच्या भावा भयणींनी तांच्या कश्ट आनी पिडेशिडे निराशी जायनासता धैर्यान जियेशें तुजी कृपा फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुता जेजून हाडलेले शांतीचे राज स्थापन करून मिसांव गांवांनी आनी संवसारभर सुवार्ता परगट करनासच्या सर मिशनरींक तुज्या कृपेन भर आनी तांच्या वावरान तांकां थिरासाण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी सोम्यान दिल्ल्या बोगसण्याची देख घेवन आमकां दुखयलेल्यांक बोगसूंक आनी माया मोगाची समाज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी एक घडीभर नियाळ करून आमच्या गरजां खातीर देवा लागीं मागया. सर्गींच्या बापा ह्या आमच्या मागण्या संगी सगळीं आमची जिणी तुका समर्पिता. तुजे संगी सर संगती करूंक सादी म्हणून परगड उसारता. क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. आमी तुझे वेदी लागी बापा पेटोच्या कानी पातकी आमी पोन भुरगी तुजी बापा स्वीकार करी कानी के बापा ही कानी कामची के बापा ही कानी कामची के बापा ही कानी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची के बापा ही कानी कामची के बापा ही कानी कामची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुजार देवापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आमच्या नेक्या पुरुषाच्या देवाक सर्वेस्पोर्त मानून घे. सर्वेस्परा तुका फावो तो मान दिवच्या
हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता तुज्या नांवाचे महिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटून आयल्या ताचे वरवीं ससनांचें सूख आमकां लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पोरा आमच्या देवा दिन वासुया अशे आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पॉयंत बाप्पा सर पदवीधर आनी ससनांच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या बरमे आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आसा तें सगळें तुवें रचलाय वेळकाळ सगळें तुवें थारायलाय पूण मनशा तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी एका विचित्र संवसारास ताच्या हातांत अधिकार घालोय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जानवायची आनी पदवेसी दिसान दीस ताणें विजमिता वाकाणू तुजे रचलेलो तुवें मनशा कारबारी नेमलो देखून सर्ग आनी संवसार आमी देवदूतांचे दळबा तुका मान भोवमाना दिता तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता Povi del balanzo se ves por tu Sergani sosa ora tucha vai baba un sagi tu kache Sagi tu kache सर्वेस पोराचे नाभी एता काचे ओ सगी tu kache O sagi tu kache बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पोंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सचनी कराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासोत आनी समेस मनशां पासोत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडताचो गोड परगटूया सम्याची तुची मर आमी समरता
तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्याची सूट आम्ही ओतेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाची माये सांगाती भगवंत जोसेफीचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूतांनी सर काडून तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स यस्विडीचे चड मर्तीर त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजूर मी त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्रमेच्या आयकुनांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वोदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूनराची अज्ञा मनां दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन मनोव्या आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पविसा तुझे आमकां तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दीस पडटो आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगतो आनी आमकां ताळणे पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशेन अत्रकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल दिन सर पतांतली सुटय आनी सर आकंतांतली वाटय कित्याक ती पदवी आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बहरतरे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवाड चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे समे आसूं एकामेकाक शांती आमी दिवया
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची पाकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी ही जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी Somiatuje mędrze maka fawna, maka fawna, puncha utrans maka belaiki meltili. Lovo upadis mogaso, hautum kadita, motumi karai gamegaso. आता आणि सदा नवो उपादेश मोगासो हांव तुमकां दिता मोग तुमी कराय मेघासो आता आणि सदा प्रार्थया विश्वासी देवा आमच्या बापा जीवच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडून सर्गीचें सूख तूं आमकां बसयताय ही तुजी बसवणी बेगीन शेवटा पावय म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवीदार देव बाब पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. सोम्या मी वेता ही तुझी गाता उपकारांक सर तुझ्या वर्गां दिता वाटेन तुझे सलो मोगान तुझ्या राहून संदेश तुजो गाजो आदार मागता करताय सोडून सगळीं खाणान बेतांव सोम्यांक पुरपें कष्टान दुखान तुजेर पातयेर मोगार सरता पुरबे जीव मोगान सदानी तीन पेसाटेला सकतेन औरम सदा तुझे पासून समर्पित जीवन सोम्या मी वेतांव ईट तुझी गाता उपकारांक सर तुझ्या वर्गां दिता वाटेन तुझे सलो मोगान तुझ्या राहून संदेश तुजो गाजो आदार मागता मोगाळ पुता सोवे अंबर मोरी आशीर्वाद दिवा Bhagavan Kristuचे कृपेन निरंकार आमचे देवा, ज्या दिसत नाही बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन.